पर्वरी रायझिंगान आरजी हॉस्पिटलाच्या जोड पालवान सुकूर पर्वरी मुफत वैजकीय शिबीर घडोवन हाडले। लोकांचो बरो प्रतिसाद लाभलो। डायबिटीज, प्रेशर, हेमोग्लोबिन असे जनरल चेकअप जाले। पळयात। सो हो जावन आसा आमचो थर्ड कॅम्प जो आमी चालू केल्लो मेडिकल कॅम्प जी सिरीज जी चालू आसा। सो जोशवाड्यार आज हो थर्ड कॅम्प आसा। समज पेरेंट्साक जर डायबिटीज किंवा प्रेशराचे आसा जाल्यार भुरग्यांक जावं येता, कित्याक तो जीन जो आसता तो पासून जाता आनी भुरग्यांक जावपाची शक्यता आसता। स्मोकिंगान जावं येता, हायपरटेन्शन जावं येता, डायबिटीज जावं येता। सो अपार्ट फ्रॉम दॅट मागीर एनवायरमेंटल फॅक्टर्स आसा। सो हे एनसीडी जो डिसीज आसा काय मल्टी फॅक्टोरियल डिसीज आसा। सो आमकां जेन्ना हे डिसीज आमकां जावचे न्ही म्हणून आमकां सगळे फॅक्टराचेर आमकां लक्ष दवरचें पडटलें। जो कोण स्मोकर आसा ताका स्मोकिंग सोडचें पडटलें, कोण अल्कोहोलीक आसा ताका अल्कोहोल सोडचें पडटलें। सेडेंटरी वर्कर जो स्ट्रेस रिलेटेड कामां करतात तेणें मेडिटेशन, एक्सरसाइज करून ते रोगा कडल्यान पयस रावं येता किंवा जाल्यार वचून कंट्रोलान हाडूं येता। ह्या कॅम्पाचो सगळ्यांनी बरे भशेन फायदो घेवचो आनी आमच्या रोहन सराक बरो आशिर्वाद दिवचो आनी अशेंच कंटिन्यू सगळे कामां जी डेव्हलपमेंट जे कितें लोकांची सेवा करपाची ही कंटिन्यू चालूची असो हांव ताका आशिर्वाद दिवचो। सो हांव मागता लोकांनी मॅक्झिमम हांगा येवचें जोसवाडे आंबेवाळ आनी ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवचो। तशेंच आमचे आतां इनॉग्रेशन जाल्लें आसा। सुकूरचे सरपंच मॅडम सोनिया पेडणेकर ह्या इनॉग्रेशनाक हाजीर आशिल्ली, तशेंच रेस्ट ऑफ द डिग्निटरीज। ह्या कॅम्पाचो मेन हेतू म्हटल्यार वेलफेअर ऑफ द हेल्थ आनी प्रायोरिटी बेज आमी सदांच हेल्थाक दिल्या। डायबिटीज, प्रेशर तशेंच हेमोग्लोबिन दीज आर द जनरल चेकअप्स। तशेंच आमचे मेन चेकअप आसा ते म्हटल्यार डेंटल, आयुर्वेदीक एंड होमिओपॅथीक, तशेंच जनरल कन्सल्टेशन। आमचे हांगा बरे दोतोर आसा आरजे हॉस्पिटलाचे आनी आय रिक्वेस्ट ऑल द पीपल टू कम हियर एंड टेक द बेनिफिट ऑफ इट एज वी आर ऑलवेज वर्किंग फॉर द बेटरमेंट ऑफ सोसायटी। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी शिवानी सांगेलकार।